नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयचो चित्रपट निर्मातो आदित्य सुहास जांबळे हांकां 72व्या राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कारान आर्टिकल 370 सिनेमा खातीर उत्कृश्ट फीचर फिल्म पुरस्कार फावो जाला. हो पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच भारतीय आनी गोंय सिनेमळावेल्या मानेस्तांनी आदित्य जांबळे हांकां परबीं भेटयल्या. आर्टिकल 370 हो एक राजकीय एक्शन थ्रिलर चित्रपट आसा जो 2019 वर्सा भारतीय संविधानांतल्यान कलम 370 रद्द केल्ल्या ऐतिहासीक घटनेवर प्रेरीत आसा. नीती आयोगाच्या इन्व्हेस्टमेंट फ्रेंडलीनेस इंडेक्स 2026 म्हळ्यार गुंतवणूक अनुकूलता निर्देशांक ह्या अहवालान गोंयाक भारतांतल्या 36 राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशां मदीं चवथो क्रमांक मेळ्ळा. गोंयांक एकूण 53.1 गुण मेळ्ळ्यात, जाल्यार 7 शहर राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशां मदीं पयलो क्रमांक मेळ्ळा. देशांत 50 परस चड गुण मेळ्ळ्या फकत 5 टॉप परफॉर्मन्स राज्यां मदलें गोंय एकमेव राज्य आसा. नियामक सुलभतेच्या म्हळ्यार रेग्युलेटरी ईज विभागान गोंयांत सगळ्यांत चड 71 गुण मेळ्ळ्या. ताचे फाटल्यान संस्थात्मक वातावरणांत 66%, अर्थीक आरोग्यान 61% आनी पायाभूत सुविधा आनी संसाधनांत 53% गुण मेळ्ळे. 8 विभागां पैकी 7 विभागांत गोंयची कामगिरी राष्ट्रीय सरासरी परस चड आसा. कौशल्य विकास आनी आरोग्याचेर GSDP हाच्या प्रमाणान सगळ्यांत चड खर्च करपी राज्य म्हणूनय गोंयची नोंद जाल्या. उच्च शिक्षणांत सुमार 25% विद्यार्थी स्टेम अभ्यासक्रमांत आसा आनी स्टेम प्रवेश आनी वेवसायीक प्रशिक्षण क्षमतेच्या बाबतींत गोंय आपल्या वर्गांत पयल्या क्रमांकाचेर आसा. गोंयची 2 आंतरराष्ट्रीय विमानतळां भारताच्या एकूण विमानतळ क्षमते परस सुमार 3% वांटो उखलतात. तशेंच राज्याच्या बंदरांची क्षमता राष्ट्रीय क्षमतेच्या सुमार 3% आसा. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाला गोंय सरकारान पायाभूत सुविधा, कुशल मनुश्यबळ, नियामक सुलभता, संपर्क वेवस्था आनी स्वच्छ उर्जेचेर भर दिलो. नीती आयोगान दिल्लो हो मान राज्य सरकाराच्या पारदर्शक, कार्यक्षम आनी गुंतवणूक वातावरण उबारपाच्या यत्नांचो गौरव करता. सरकार येवपी काळांत जबाबदार गुंतवणूक आकर्शीत करून रोजगार निर्मिती आनी अर्थीक विकासाक चालना दिवपाचो निर्धार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी व्यक्त केला. वाडट्या सायबर गुन्यांवाच्या फाटभुंयेचेर मडगांव पुलिशेन व्यापक जागृताय मोहीम सुरू केल्या. हे मोहिमे खाला निकतीच नावेलींतल्या पॉश स्कुलांत विद्यार्थी, शिक्षक आनी पालकां खातीर सायबर सुरक्षे विशीं मार्गदर्शन मोहीम आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार पुलीस अधिकाऱ्यांनी ऑनलायन फसवणुकीचे वेगवेगळे प्रकार, बनावट लिंक्स, OTP, KYC अपडेट, गुंतवणूक नोकरी तशेंच डिजिटल अटक अशा वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान जावपी फसवणुकी विशीं म्हायती दिली आनी नागरिकांनी शिटूक रावपाचें आवाहन केलें. मडगांव पुलीस ठाण्यांत दर दिसा सायबर फटवणुकीचे सरासरी 5 गुन्यांव नोंद जातात अशी म्हायती ह्या वेळार दिली. अनवळखी मनशांचेर विस्वास दवरूं नाकात, कोणाकूच बँक खात्याची गुपीत म्हायती वा OTP दिवंक नाकात तशेंच दुबावीत संदेश वा लिंकाचेर क्लिक करपाचें टाळचें अशें आवाहन पुलिशेन केलां. सायबर चोरांच्या जाळ्यान पडचे न्हय म्हणून नागरिकांनी जागरूक रावन खंयचीय दुबावीत गजाल रोखडीच पुलिशेच्या नदरेक हाडून दिवची अशें ह्या वेळार सांगलें. गोंय सरकाराच्या जलस्रोत खातें आनी सांखळी नगरपालिका हांच्या जोड पालवान सांखळी बाजारपेठेंत उप्रासपी हुंवार परिस्थितीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर हुंवार प्रतिबंधक योजना सज्ज आसा अशी म्हायती सांखळी नगरपालिकेची नगराध्यक्ष अंजना कामत हिणें दिली. तांणी सांगलें की दर वर्सा पावसान बुट्टी येवन सांखळीत हुंवार परिस्थिती निर्माण जाता. हाचेर खासा उपाय येवजण जलस्रोत खातें आनी नगरपालिका हांणी संयुक्तपणान आंखल्या आनी ह्या आंखिल्ल्या उपयोजनाची अंमलबजावणी करपा खातीर आमी सदांच तयार आसा अशें नगराध्यक्ष अंजना कामत हिणें सांगलें. गोंय हवामान केंद्रान 18 जुलय ते 24 जुलय 2026 ह्या काळांत पावसाचो अदमास आनी शिटकावणी नकासो जाहीर केला. अंदाजा प्रमाण उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय ह्या दोनूय जिल्ल्यांनी सप्तकभर चडशा सुवातींनी मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. न्हंयो, व्हाळ आनी कांय वाठारांनी उदकाची पातळी वाडूंक शकता, देखून नागरिकांनी गरजेची जतनाय घेवची अशें सांगलां. फिफा विश्वकरण 2026 सर्तींत काल रातीं मियामी स्टेडियमाचेर तिसऱ्या पांवड्यार जाल्ले मॅचीन इंग्लंडान फ्रांसाक 6-4 अशी मात दिवन कांस्य पदक जिखलें.
आनी इतल्यानी प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 नमस्कार.